हो वोट म्हणटा तो एवरी सिटीजनाचो. It is from the poor to the richest, सगल्यांक अधिकार आसा फक्त एकूच वोट कास्ट करपाचो. आनी तो अधिकार आयज म्हाका दिसता आमच्या मुर्मागांवचे लोक इतलीं वर्सां रावताले कित्याक बाबा हो ऑपोर्चुनिटी आमकां केन्ना मेळटली. आनी हे फक्त ऑपोर्चुनिटी इतल्याक लागून रावताले कित्याक लोकांक, मुर्मागांवच्या लोकांक एक चेंज जाय आसली. आनी आयज मुर्मागांवच्या लोकांनी डिसायड केलेलें आसा कितें बाबा आमकां चेंज जाय म्हणून. आनी तेच प्रमाणे हांवें लोकां कडेन, आमच्या मुर्मागांवच्या सगल्या भावा भयणींक, आमचे वडील सगल्यां कडेन रिक्वेस्ट केलेलें आसा कितें म्हाका एक चान्स दिवचो म्हणून. कित्याक सगल्यांक खबर आसा की हांवें दोनदा इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें, थंयसर म्हाका यश मेळना. सो तरी आसून थर्ड टायम जेन्ना हांव कॉन्टेस्ट करतना इतलो कॉन्फिडंस आसा कित्याक आयज ज्या प्रमाणे लोकांचो जो म्हज्या वांगडा बर्ताव मेळटा आनी जे म्हाजे कडेन वागणूक करता ते लोक, ते प्रमाणे म्हाका दिसता कितें लोकांनी डिसायड केलेलो आसा कितें म्हाका एक चान्स दिवचो, दितले म्हणून ते. आनी तेच प्रमाणे आयज हांव ज्या हिसपान कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता, ward number 1 to ward number 9, booth number 1 to booth number 30 पर्यंत, जाल्यार लोकांचो जो प्रसिद्ध आसा कितें आतां फक्त 3 जाल्लेले आसा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट, म्हाका दिसता तीन जा तीन तीन कडेन पावलेले आसा. ऑलमोस्ट आमचे म्हाका दिसता 60%ा कडेन आसपास वोटींग पर्संटेज जाल्लेली आसा. सो खंय तरी एक बरो रिस्पॉन्स आमकां दिसपाक लागलेलो आसा कित्याक आनी एक 3 वरां उरल्या कारणान म्हाका दिसता आमी खंय तरी 80 टू 85 पर्संटाचेर पावतलो. आनी अशे जर लोक भायर येयल्ले आसा, इतले हाय जे पर्संटेजीचे जर लोक भायर सरले आसा, ते लोक इतल्याच लागून भायर सरलेले आसा कित्याक तांकां जो राग आसा पळय ह्या गोवोरमेंटाचे अगेन्स्ट, ह्या आदलो आमदाराचे अगेन्स्ट, तेज्या लागून ते लोक भायर सरलेले आसा. आनी that will benefit मी आनी तेजो म्हाका दिसता मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो.